घेऊन कुर्सचे कुरवे निवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm 119 verse 133. आज ह्या सकाळच्या वेळा उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. इकडे आमचो हात उक्त दवरया. म्हज्या फाटल्यान सगळें सांगता म्हणया तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां या सांबाळ. सकाळच्या वेळा आमच्या दोळ्या आमी दंप्या ह्या वेळा मागया आमी आज तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे देवाच्या बसवणेचे नियाळ करता आसतना सकाळच्या वेळा तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ म्हणून त्या सोम्याक मागया. कित्याक वायट मुचेर आज जैत वरिना जावं. वायट सकत वायट पदवी जावं फुरो पिडा अस्कत काय असमाधान इरार राग द्वेष मसोर गर्व अहंकार आज म्हजे जैत वरिनासतना 1 कोरिंथियांच्या पत्री 16 आमी पवित्र आत्म्याचें तेंपल जावन आसा. पवित्र आत्मा आमचे भितर वस्ती करन आसा. त्या पवित्र दुकाय नशे त्या सोम्याच्या नदर लावन जिवं तस जेजू करपा बोळ सकत लावन मागया. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना तुवें जावं. बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना म्हजे जावं. जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. सोम्या जेजू तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हज्या कुटुंबाच्या म्हज्या कुटुंबाच्या सन्यांक सांबाळ. सर सन्यांक सांबाळ. वायट तांचे जैत वरिना जावं. वायट तांचे जैत वरिना वायट जावं. तांचे जैत वरिना जावं. वायट तांचे जैत वरिना या जावं. सकाळच्या वेळार या सकाळीच्या तुझ्या वेळार रक्ताचे संरक्षण तुझ्या रक्ताचे हांव संरक्षण जाणकल्याचेर मागून घेता. हांव जणकल्याचेर मागून घेता. सोम्या जेजू सोम्या जेजू म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या सन्याचेर कुटुंबाच्या सन्याचेर वायट जैत वरिना जावं. वायट जैत वरिना वायट जावं. जैत वरिना जावं. वायट जैत वरिना वायट जावं. जैत वरिना जावं. वायट जैत वरिना हालेलुया. जावं. हालेलुया. Psalm chapter 119 verse 105.
तुझे उतार मुझ्या पावलाक दिवो तुझे उतर म्हज्या पावलाक दिवो उसवाड मुझ्या वाटेसो उजवाड म्हज्या तुझे वाटेचो उतार मुझ्या पावलाक दिवो उसवाड मुझ्या वाटेसो तुझे उतर म्हज्या पावलान दिवो उजवाड म्हज्या तुझे वाटेचो उतार मुझ्या पावलाक दिवो उसवाड मुझ्या वाटेसो तुझे उतर म्हज्या पावलान दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो तुझे उतार मुझ्या पावलाक दिवो उसवाड मुझ्या वाटेसो तुझे उतर म्हज्या पावलान दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो उसवाड मुझ्या वाटेसो उजवाड म्हज्या वाटेचो Psalm chapter 119 verse 103 तुझी बासोणी मुझे जिबे कितली मधुर तुझी बसवणी म्हजे जिबे कितली मधुर तुझी बासोणी मुझ्या जिबे कितली मधुर तुझी बसवणी म्हजे जिबे कितली मधुर मुझ्या तोंडाक मोपरा सड गोड म्हज्या तोंडाक मोह अपराध चड गोड मुझ्या तोंडाक मोपरा सड गोड म्हज्या तोंडाक मोह अपराध चड गोड मुझ्या तोंडाक मोपरा सड गोड म्हज्या तोंडाक मोह अपराध चड मुझ्या गोड तोंडाक मोपरा सड गोड म्हज्या तोंडाक मोह अपराध चड गोड Hallelujah. हालेलुया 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 प्రైజ్ द लॉर्ड म्हज्या मगजची सकाळची वेळा अपूर्वाची बसवणी विशेष आमी नियाळ येता आसा त्या खातीर देवाक अर्घा दिव्या वाकण्या दिनवासिया हे घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया ह्या गायनान भाग घेता आसतना त्या सुमी अर्घा दिता आसतना हांगाशी 2 टेस्टमेंट आयकत आसतना त्या सुमेची वर्ती सकत वर्ती पदी वर्ती करपा आमच्या जिवितां वळोन येवं कित्याक म्हणटा की देवाचे उतार म्हणटा की Psalm 119 verse 103 तुझी बासोणी म्हजी जिबे कितली मधुर म्हज्या तोंडाक मोवापरा सड गोड जावन आसा मोवापरा सड गोड जावन आसा परतून पळय Psalm 119 verse 101 म्हणटा की वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता हे घडीभर आमच्या हात उक्ते दवरया म्हज्या फाटल्यान म्हणया वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक म्हाका दिवं वायटाच्या नाका मार्गार म्हाका पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक म्हाका दिवं वायटाच्या नाका मार्गार म्हाका पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक म्हाका दिवं वायटाच्या नाका मार्गार पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक वायटाच्या म्हाका मार्गार दिवं पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक वायटाच्या म्हाका मार्गार दिवं पांय नाका दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गार पांय दवरूंक दिवं नाका वायटाच्या मार्गा पांय दवरूंक दिवं नाका कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुझ्या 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 उतराक हांव पाळो कित्याक दिता तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता कित्याक तुझ्या उतराक हांव पाळो दिता सगळ्या सकाळच्या गायनान भाग घेवया आणि त्या देवाक अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया सुमिया तुझे उतर वै सुम्या दिवो मुझे जिणिये आराधना तुका जेजू काराचे वाटे तुकाच महिमा जेजू मुझा आधार सुम्या तुझे उतार सुमिया तुझे उतर दिवो मुझे जिणिये वै सुम्या जेजू तुझे उतरां सकत आसा बोळ आसा पदवी आसा तुझ्या आत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या जेजू तुझ्या कृपेन आज म्हाका भर सुम्या जेजू आयचो दीस आमी सुमयेच्या हातान समर्पित कर मागया ताची पदवी आज आमी अनुभव करया आज खंय तो नेता म्हाका आदार Psalm 121 1 2 3 म्हणटा की सर्वेस परातो नेता म्हाका आदार ताणें रचना सर्ग आनी संवसार ताणेंच रचना सर्ग आनी संवसार आज आमची जिवीत ताच्या हातान समर्पण दिया ताची काकूत आनी ताची पदवी अनुभव करून म्हणया वेळार वै सुम्या जेजू शांतारा मारी जेजू तुझ्या अभ्यासावानी म्हाका भर जेजू तुझ्या कृपेन म्हाका भर तुझ्या ध्यानान म्हाका भर उलय सुम्या वै सुम्या उलय सुम्या उलय आता उलय सुम्या उलय आता उलय सुम्या हांव आयकता सुम्या तुझे उतार सुमिया तुझे उतर दिवो मुझे जिणिये अंकाराचे वाटे मेटा मुझा आधार
हांव कोडयेंतल्यान उलयतां. म्हजे कजन भावाची टेस्ट म्हणी दिवंक हांव आशेतां. पयलें धन्य देवाक अर्घान दितां. म्हजो भाव कुवेटान वावर करन आसा. ताका कितें पळयतना केंसोळी येवचें आसलें. वखद केल्यार गूण जाता आनी परतून आनी एके कडेन उदेतलें ताका. आनी तो तशें आमकां गांवांत फोन करून सांगतालो केंसोळी आयल्या वरवीं म्हाका कांय काम करूंक जायना, मस्तो पडान सोंसून घालूंक जायना म्हणटालो. तशें मागीर ताचे नांवार आमी एक पिटिशन घालें आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक. आनी तांणी तें देवाचें उतर आमकां धाडलें. आनी तें आमी ताकाय धाडलें आनी आमी रिपीट करनासलें. आनी थोड्या तेंपानी म्हणटना ताचे केंसोळी म्हणलें येवचें येवंक नासलें. आनी ताजे गूण जालें आनी ताजे उपरांत येवंकूच ना ताका केंसोळी म्हणलें येवना ताका. इतलें व्हडलें अजेब केलें. धन्य देवाक आमी अर्घ दितां. आनी तशेंच आमच्या खातीर म्हगेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांकांय देव बरें करूंक मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जेविता. हांव माडेंतऱ्यान उलयतां. हांवें साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पाश्चाताप पावतां. आमकां बैलान बोर काडूंक आशिल्लें. पयले फावटी काडटना तळप मेळ्ळ्यान उदक मेळों ना. दुसरे फावटी काडटना माती मोव जाल्ल्यान निसरता देखून तांणी जायना म्हणलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून उदक मेळोवंक मागा म्हणून सांगलें. तांणी मागता म्हूण बसयलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी देवाच्या वयर भरवोसो दवरन वर्ड ऑफ गॉड सांगून आशिल्ल्या. आजाप म्हणल्यार बरी तिसरे फावटी काडटना बरें उदक मेळ्ळें. देखून देवाक जावं होगलाप आनी महिमा. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपा खातीर आमी सदांच मागता म्हणून बसयता. थँक्यू जिसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासोणी आमी जाणेकले सांगत उसाऱ्याने म्हणया. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Psalm Psalm chapter 102 verse 17. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सर्वेस्पर सदांकाळ पर्यंत सडिना. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रांत तुजें दायज करून दिता. पृथ्वी शेकान शेक तुजे अधीन करता. Proverbs chapter 16 verse 3. तुजे काम सर्वेस्पराचे अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सफळ जातल्यो. हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, स्तुती करया आनी वाखाणया. हांव स्टिना चिकमोळ डिस्ट्रिक्ट बाळूंदूर तावन उलयतां. हांव प्रत्येक जावन काळजांत हांव धन्य देवाक अर्घां भेटयतां आनी म्हज्या कुटुंबाक केल्ल्या सर उपकाराक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. हांव आज म्हज्या पप्पाचें आनी म्हज्या धाकटूचें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलें म्हज्या पप्पाक शुगर चड जावन पांयाक एक गाय जाल्लें. तें चड जावन खोडयाळ फादर मुल्लर हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. हांव पप्पाचें पांयाचें गाय गूण जावच्या खातीर डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका देवाचें उतर तांणी दिलें. आमी सकाळां रिपीट करनासल्या. म्हज्या पप्पाच्या शुगर आनी पांयाचे गाय गूण जावन आयलां. तशेंच म्हज्या धाकटूक इस्रायल वचोंक विजा येवच्या खातीर मागणें करनासल्या. हांव डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका तांणी देवाचें उतर रिपीट करूंक दिलें आनी आमी रिपीट करना मागोन आसल्या. आनी जानेवारी 1 तारखेर कांय अडखळी नासतना बऱ्या तरान म्हजें धाकटू इस्रायल वचून पावला. आमच्या कुटुंबांत इतलें बरेंपण आनी आजापा केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. आमी सकाळीं आनी सांजेर मागणें आयकल्ल्या मागीर आमकां मस्त बरेंपण लाभलां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपांच्या सर्वांक बरी भलायकी आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद मेळोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव मारिया टेलीस गांवांत मोडपित्रे देवान केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घां दिवंक हांव आशेतां आनी साक्स दिवंक कशी वडटा. साक्स दिवंक लेट जाल्ल्याक हांव भोगसणे मागतां. पयले साक्स जावन आसा म्हजे पुताची. ताची 10वीची परीक्षा बरे रितीन जावंक आमी मागणें ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगिल्लें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिल्लें. तें देवाचें उतर आमी रिपीट करनासल्या आनी आतां तो
बी पास जावन फर्स्ट PUC शिकून आसा आनी सेकंड म्हणजे तूं सेकंड PUC बरे रितीन पास जावन ताणें नर्सिंग सीट आपणून आतां शिकून आसा आनी तिसरे साक जावन आसा म्हजे हेनरी म्हजो गोवाची तो सबार कश्ट अनवरां ताचे थंय आयले आनी ताका कर्नांतल्या सुखीक ताणें केलां म्हूण सांगून ताका कंप्लेंट दिवन ताका भितर घेवन पळयलें जाल्यार धन्य देवान आमकां बरें मनशाचें कुमक दिलो आमकां कांय म्हज्या घोवाक कांय जायनासतना तो साबीत घरा फाटी येवंक तुजें देवान फावो केल्ल्या आमी देवा घरगांनी वगलाप दिता आनी तशेंच ह्या मागणेच्या स्पिरितान आमकां भरल्या प्रतार प्रकाशाक एक प्रवादी जावन आमकां देवान फावो केल्ल्या देवा घरगांनी वगलाप दिता आनी देवान केल्ल्या सर उपकाराक आमी काळजांत उपकार पडटा आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तेची टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांकां सबार आशिर्वादान बरोवन दी म्हूण आमी मागता उतार म्हणटा हिब्रू चॅप्टर 6:13 आमकां आपोल सकाळचे उतार पळय आयकय आमी देवान अब्रामाक बसवणी केली तेन्ना अब्राहामाक बसवणी दिली तेन्ना आपणा प्रास वोड दुसरो कोणी ना देखून आपल्याच नांवान ताणें हो सपूत घालो आनी म्हळें खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो खरेंच हांव तुका आशिर्वादांनी भरतलो मुखार आनी तुजी एक अगणित संतत करतलो आनी तुजी तो एक व्हड अगणीक संतत करतलो देव अब्रामा बसयता भुरगिनांतल्या अब्रामाक देव बसयता की खरेंच हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी हांव तुजेर व्हड संतत उपजायशें करतलो मुखार अब्राम सोंसणीकायेन दृढ रावलो अब्राम सोंसणीकायेन दृढ रावलो आज आमच्या जिवितान मेरिकल्स जायना जावं फुरो अचापा घडना जावं फुरो सोंसणीकेची तेणें मागा सोंसणीकेची तेणें सोंसणीकायेन तो दृढ रावलो हरेस अचापा मनशा बदला आमच्या कश्टान ताका जेजू म्हणटा की ह्या तुजो कश्ट दूख इरारे बेजारे आसतलेच हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला हांवें ह्या संवसाराचें जैत वेला जैत ते वताचेर आमचे नदर लावया ताणें जैत वेला त्या खातीर आजूच म्हजे प्रॉब्लम सॉल्व जायचे कित्याक 4-5 प्रॉब्लम सांगात आयली हांवें कितें करचें सोंसणीकाय कित्याक कश्टा मदें आमी आज सुम्याचे मुखामळ पळोवंक जाय कश्ट येवन आयिल्ल्या कश्टाक फॉलो करून बसचें न्ही कित्याक म्हजे जिविताक कश्ट येयले कित्याक कारण सोदच्या बदलाक सम्या आयिल्ल्या कश्टा खातीर हांव तुका अर्गायता कित्याक तुवें कश्टाचें जैत वेलाय म्हज्या मोगाचेर हांवें सांगलां जावं फुरो एक भयण म्हणटाली म्हाका कितल्या वर्सां हांव म्हज्या घरान बेबत्यापणां सोदमा काम करता म्हजो घोव पियाते आसा ब्रदर हांव सोडटा म्हज्यान जावचें आसना आनी म्हाका नाका आसता नाका आफ्टर दॅट जेन्ना लिंक मेळ्ळें मागण्याचें लिंक तिका मेळ्ळें देवाची तो वासूंक सुरू केलें तेणें दृढ पातयेन हांवें 500 वळ तिका वडी तिका दिल्ली बाये हे वास तुजो घोव तुज्या घोवाक सुटका मेळटली तिणें म्हज्या घोवाक सुटका मेळटली म्हणलें मात्र इम्पॉर्टंट उतार मतीन जिखून धरलें म्हळ्यार आज हे उतार वाचते वयसना 100% म्हज्या घोवाचो सोरो सुट्टालो आनी ताच्या मतीन बायबलाचो सुरू केलो म्हटल्यार तिका दिल्ली वर्ड ऑफ गॉड वाचते आनी दनपार सकाळी मागण्यात येवची सगळी वर्ड ऑफ गॉड तिणें वाचली सगळे वर्ड ऑफ गॉड तिणें वाचूंक सुरू केलें एक दीस वाचता आसतना सिराक चॅप्टर 2 वर्ड्स 1 2 3 ते वर्ड तिका मेळ्ळे सिराक चॅप्टर 2 वर्ड्स 1 2 3 वाच्या म्हज्या पुता सर्वेस्पराची सेवा करूंक तूं आशेताय जाल्यार सेवा करूंक सर्वेस्पराचो मोग करूंक तूं आशेताय जाल्यार ताळणेक तयार राव ताळणेक आनी कश्टाक अनवरान तूं तयार राव प्रामाणीक काळजा सुजा विस्वासी काळजा सुजा आनी थीर राव आनी घट राव आनी विघ्नाच्या वेळार भियेनाका विघ्न आयल्यार भियोन कांगाल जायनाका विघ्न तुज्या आत्म्या हात लायनात स्त्रीप तुज्या मोतीचेर इल्लें दाड घालतली कांयच भियानाका जेन्ना विघ्नाचे देवा सांग थीर रावताय श्राद्धक मेशक अबेदेनेगो डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21 तावन कंटिन्यू वाचता आमकां कळटा विघ्नां तांचेर आयली उशान पर्यंत ती थीर रावली कोणें तांकां हालोवंक जावना सुसानाच्या जिवितान विघ्नां आयली अखेर पर्यंत ती थीर रावली म्हज्या मोगाचें न्हू आज सांतांक आयले कश्ट आमचे जिवीत एक कश्ट आमच्या जिवितान येवना जावंक फुरो जाल्यार आज आमी दंडळटे आसांव आज आमच्या प्रॉब्लम पयले सोदता हे प्रॉब्लम कित्याक आयले फर्स्ट पॉयंट आनी हे प्रॉब्लम खंय तावन येयले सेकंड पॉयंट एक व्यक्ती पोर हांव रिटायर्ड गेल्ल्या वेळार म्हळ्यार ब्रदर
फाटल्या 15 वर्सांचो सो प्रॉब्लेम आसा हे कित्याक आमच्या जिवितान आयले आनी खंय तावन आयले हे म्हाका सांग. हांवें सांगलें फाटले चिंतून मिठाचो कांबो जावन बदलच्या बदलाक मुखार आयजाय 45:2-3 हांव तुज्या मुखार वता म्हणल्यार ते देवाचें नदर लाय आनी त्या देवान असं म्हणलां हांवच सत हांवच वाट हांवच जिवीत म्हणलां. त्या समय जेजू क्रिस्ताचेर पूर्ण पातयणी दवर. Acts 16:31 म्हणटा की ताचेर पातयणी दवरलो तुवें बचाव जातलो तुजे कुटांब बचाव. त्या बरोवसाची उतर परतून परत उचार सुरू कर खंडीत जावन तुका बचाव मेळटलीस. खंय तावन आयिल्ले कित्याक आयिल्ले म्हूण सोदले वय जाल्यार ताका आन्सर ना ते तुका पडोवन वचूंक ना जाल्यार तुका साल्वरकोचो सोमी सडवंदा जीव जाता ताची भासवणी ती विस्वास थीर जावन आसा खंडीत जावन ताणें भासयल्ल्या प्रमाणे. पळया जोशुआ चॅप्टर 21:45 सर्वेस्परा इस्रायलाच्या घराण्याक केल्ली एकच एक भासवणी व्यर्थ जाली ना. हर एक कार्य सिद्ध जाला हर एक भासवणी व्यर्थ जावंकूच ना ना ना. हर भासवणी कार्य सिद्ध जाला जाल्यार आज आमच्या खातीर जीव दिल्ल्या त्या जिवंत जेजूचेर पातयणी दवरना कित्याक तो आमच्या त्या कुर्सार मेलो ताच्या रक्तान ताणें म्हाका तुका जणकला मोलाक घेतला. ताच्या सडवणेच्या त्या रक्ताद्वारे आज हांव आनी तूं सुटका जावन घेतला जाल्यार त्या सोम्या सांगता रात आमी जियेचे येवच्या कश्टाचेर येवच्या अनवराचेर येवच्या इराऱ्याचेर येवच्या बेजाराचेर येवच्या अस्कतकायेचेर येवच्या उणापणाचेर आमी ध्यान दिनासतना तर जीव दाताराचेर आमी ध्यान दिल्ले वय जाल्यार ताचे जिवीत आमी अनुभव करतले वय जाल्यार खंडीत जावन आमी जियोंक शकता. जिजू म्हणटा हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेया. हांव जियेता आसा तुमी जियोंक जाय. म्हज्या सांगाता खंय न्ही म्हज्या सांगाता जिया. जॉन चॅप्टर 15:7 पळय. जॉन चॅप्टर 15:7 आमकां भोव आपुरबायन उतार देवाचें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15:7 तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजे थंय आज रावशात जाल्यार आमी सोम्या थंय रावूंक जाय. म्हज्या मोगाचेर आमचे काळीज ताच्या मोगान लासूंक जाय. हर एक दिसा तो जेजू कितलो मोवाळ दयाळ काकूदार म्हण नियाळ या येवच्या कश्टाचेर न्हय एकपडी सोम्याचेर नदर लावन ताच्या मोगात आमी नियाळटा वय जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतात जाल्यार तुजे भितर रावतात वय जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागेत कितेंय तूं माग तुमकां तें मेळटलें. आज मागया येसू पवित्र आत्म्या मुझे धाड सर्गीच्या आत्म्या मुझे धाड. आज तुम्ही कॅन्सर खातीर मागतात पण कॅन्सर येतले इवन किडनीन प्रॉब्लेम सुरू जातले. किडनीचे प्रॉब्लेम मागून मग ते बरे जातले लिव्हराचे प्रॉब्लेम ते इम्पॉर्टंट न्ही. जे कितें पिडा कश्ट येवचे ते इम्पॉर्टंट न्ही. पवित्र आत्म्याक तुमी घेया पवित्र आत्म्याक स्वीकार करा पवित्र आत्म्याक ते बळवंत जावन रावा तेन्ना पवित्र आत्मो जेजूच्या मोगान तुमचे काळीज लासतलो. म्हज्या मोगाचे सगळे कश्ट दूख पिडा ह्या संवसारांत म्हणजे कितले दीस संवसारांत आमी आसता आमकां कळीत ना जाल्यार सोम्या तावन आतां तावन आमची जिवीत बिल्ड करून दवरूंक जाय. सोम्याच्या मोगान आमचे काळजां लासूंक जाय. जर सोम्याच्या कृपेन आमी जियेता वय जाल्यार सोम्याच्या मोगान आमचे काळजां लासून त्या सोम्या सांगात आमी एक जावन जियेता वय जाल्यार तो संवसाराच्या अखेर पर्यंत आमच्या सांगात आसतलो म्हूण बसयल्लो तो जेजू सासणी जिवीत म्हाका आनी तुका फावो करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या कश्टांत आमी सोंसीकाय दाखोवया. भरपूर नाका सोम्या सांगता एक रावया ताची काकूत आमी अनुभव करया. परतून म्हणटा की आमकां पळय जोशुआ चॅप्टर 23:14 पळया. आनी आतां हांव पृथ्वी जियेता त्या सर्व मनशाच्या वाट्यान वेता सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या भासणे पैकी एकच एक कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंक ना. वय सगळ्यो कार्यसिद्ध जालात एकच एक सोडिनासतना हर एक भासण्यो कार्यसिद्ध जाला जाल्यार तसो देव तुजे सगळे अनवार निवारतलो. एकच म्हजें आनी तुजें काम जावन आसा. त्या सोम्या सांगात रावचें त्या सोम्या उलो मारचें त्या सोम्या थंय एक जावन रावचें. येवकरिस्तान त्या सोम्याक अनुभव करा. प्रत्येक त्या उंडायचेर बद्दल जेजूक अनुभव करा. ताची काकूळ ताची पदवी ताची सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. दिसान दीस ताची पदवी सकत आमी अनुभव करया. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया. आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो जावं दी. आयचो दीस तुमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. आयच्या येवच्या कश्टाचेर तुमी नदर लायनाकात. आज येवच्या अनवराची तुमी नदर लायनाकात. आज येवची इरार बेजाराची तुमी नदर लायनाकात. ही वस्त तुमकां केदीस
आज पाड करूंक शकचे ना कित्याक जकारिया 2:9 तुज्या भोंवतणी देवचो उच्याचो पागोर जावन रावतलो आनी ताची महिमा तुजे तुज्या भुरग्यांचेर कुटुंबाच्या सदांचेर वळून येतली. त्या खातीर आमकां रसल्या देवाचेर आमच्या सांगता आसच्या देवाचेर आज आमी उच्याचो पागोर जावन रावता म्हूण बसयल्ल्या त्या देवाचेर पूर्ण पातळी दवरया. सगळें उड्यापण आमकां सोडून वचूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजेर येवची अनवरां इराराय बेजाराय अस्कतकाय पयशाच्यो समस्यो रीण कामाच्यो समस्यो विजाच्यो समस्यो जावं फॉर इमिग्रेशनचे प्रॉब्लम जावं फॉर तूं येता वेता आसतना Psalm 121 वर्स 8 आयचेस रिपीट कर माग आयचेस कंटी रिपीट कर माग. तूं येता वेता आसतना भायर वेता आसतना भितर येता आसतना तो देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. तोच देव तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. कित्याक Isaiah 43 वर्स 2 and 3 तूं उज्यान वेशी जाल्यार उदकांतल्यान पाशार जशी जाल्यार ते उदक तुका बुडे आयना उजो तुका लासयना. देवान दिली बसवणी खंडी जावं तुवें जिवितांत तो पूर्ण करतलो. आजच्या दिसा वायटा पाठ करया देवाच्या उतराचेर नियाळया आनी त्याच देवाच्या उतरा प्रमाणे आयचो दीस आरंभ करता आसतना तो देव तुका राखून उरदी सांबाळून उरदी. तुका गरज आसती सर बेसामा तो जेजू तुका फाव करदी म्हणून आमी मागया. मगाळा जेजू आज आमी तुजेले परतून मागता. आयसीयूंत असल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाची तणीर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या हर एका पिड्यावंता कष्टतला दुकान असल्या इराण असल्या आज कोणाची इंटरव्यू आसा जावं फॉर इस्काला भुरगीं वचूंक आज एग्रिनान कठीण इरा लेखन आसा तांच्या मोतीन कांय सुरू ना एग्जाम आसा जावं फॉर कठीण तकलेन दूख जावं फॉर दोळ्याची दिश्ट सारकी ना इवन आज जावं फॉर विंगड समस्या आसा ह्या सगळ्या समस्येंतल्यान तुज्या भुरग्यांक निवार जेजू सो आमी तुका उलो मारता तूं विस्वासी जावन आसाय तुज्या भुरग्यांची दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयचो दीस तुमचो नंदन जाल्लो बेसवानी भरलो कुरप्याचो दीस भियानाकात येवचे कश्टाक कावचणी इरार भियानाकात इतले वर्ड ऑफ उचारला बरेकर बरोवन घ्या आनी वासा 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 देवाच्या पासोण्या वयची येया. अब्राहमान पातयलो 13 पातयलो 13 सोंसणीकायेन आज तूं आनी हांव 13 आनी सोंसणीकायेन पातयेवया. तोच जेजू आमकां आशिर्वादीत करतलो. पळय म्हज्या मोचनो 5 फेब्रुवारी विशेष मांडावळ एकर्स ऑफ झायन गॉस्पल बँड आयतार तो दीस युथांक फर्स्ट प्रिफरन्स युथांक तुमच्या सगळें इंग्लिशान आसतलें सगळ्या तरणाट्या बॉम्बेच्या दडा सांजे आयतारा 6 राती 10 वरां पर्यंत तातूंत मेसी आसतलें दायकन येया. एकर्स ऑफ झायन गॉस्पल बँड इंग्लिशांत आनी ताच्या पॅरंट्सा तुमकां येवंक अलावड आसा. इथं ओपन आउटरीच त्या दीस सुकाय नाकात आतांच तुमकां मेनोस करन आसा आनी म्हाका सगळे यूथ ते जमा जावन सम्या आराधन करची कृपा तांकां जाण एकल्या फौज जावं दी माग्या. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्याच ब्रेस्तरा ओपन आउटरीच पिडेस तांकां ते आसतले जायते पिडेस तांकां नांवां दिलां आनी लास्ट कितले ब्रेस्तर आयिल्ली कितले लोकांनी टेस्टमनी दिला की आमकां एक भुरगो ह्या सुपात्र आयिल्लो प्रत्येक तरान ताका कितले दिसांत जावन मोशनाचे समस्या आसले कितेंय केल्यार मोशन जातालें कितले म्हणल्यार वर्सां जालीं आफ्टर ब्रेस्तर आयिल्ल्या आराधना भाग घेतल्या उपरांत बिलकुल ते मोशन त्या खातीर व्हडल्या हाय डॉक्टरां म्हळ्यार व्हरते डॉक्टरां ताणें दाखयला त्या प्रॉब्लम सुटका मेळोंक ना. जेजून कंप्लिटली ताका बऱ्या पडला पयला. त्या खातीर ह्या ब्रेस्तरां विशेष ते पिडे वता ते मागून आसता आमी ओपन आउटरीच ग्राउंडांत सांजे 6:30 9 वरां पर्यंत कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश दोनी लँग्वेज तुमी येया. तुमच्या कुटुंबाक हेरांक शेजारांक इश्टांक सांगा आनी सुमेची वर्ती सकत तुमी जण एकले अनुभव करा. तशेंच ह्याच शुक्रारा कुंदापूर कोटेश्वर म्हणल्यार सुवातेर ते कार्मेल किराण म्हळ्यार कार्मेल ह्या जाग्याचे आश्रम आसा इन्फंट जिजसाचे थंय सकाळीं 9 तावन 5 वरां पर्यंत विशेष आराधन अर्घ वकाळ्यांनी शिकोवन येया एकामेकाक सांगा आनी सोम्याची वर्ती कृपा आनी सकत अनुभव करा. सगळी एक दीस सोम्या सांगता पिडे आसता घेवन येया हर एकल्या खातीर मागया आमी. आनी शनिवारा दीस सांजे 3 तावन 4:30 1.5 घंटो शुक्रार फूल डे देन परत जेवणी आसतलें सुकाय नाका एकामेकाक सांगा. आतांच शुक्राचो एक दीस तुमी बूक करून दवरा. तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी बरोवन दी. आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू 4 टेस्टमनी आमी आयकुया सोम्याची काकूत आमी अनुभव करया. आमेन.
हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव एका प्रायवेट स्कुलांत फाटल्या 5 वर्सां हांव काम करन आसां. म्हजें आनी म्हज्या दोगां कॉलिग्साचें काम कन्फर्म जावंक नासलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करन आशिल्ल्या. आतां आमचें काम कन्फर्म जालां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या आवयची. 3 म्हयन्यां खातीर दुबय पुतागेर पावुल्ली. 2.5 म्हयने जावन येताना तांकां सगळ्यांकी ताप येवन हुशार नातिल्लीं. म्हज्या मम्मीक खोंकली सुरू जाली. राती न्हिदूंक जायनातिल्लें. खोंकली चड आशिल्ल्यान तिका गांवाक येवंकी कश्ट आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड म्हज्या भाव भयणीक धाडले. आमी सगळ्यांनी मम्मी बऱ्या तरान गांवाक येवंक आनी हुशार जावंक मागलें. देवान आमचें मागणें आयकलें. ती बऱ्या तरान गांवाक येवन पावली आनी कोंकली संपूर्ण तरान गूण जाली. म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या भयणीची. तें 2 व्हिलरार वेताना स्किट्ट जावन गाडये पोंदा पडलें. ताची दोनी पांयांची लिगामेंट डॅमेज जावन चलोंक जावंक ना. एका पांयाचें ऑपरेशन जालें. दोनी पांय हालनासतना 1 म्हयने बेड्डारच आशिल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करन आशिल्ल्या. आतां तें सकास चलता आनी मस्त बरें जालां. आमच्या जिणेंत देव हर एक दीस ल्हान व्हड आजापां करनच आसता. ह्या सर उपकारां खातीर सर्गींच्या रचणाराक काळजाच्या गुण्यायतावन अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावां खातीर मागता. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू. आलेलुया, आलेलुया, आमेन. हांव हेलेन देवान म्हज्या कुटुंबाक केल्या सर उपकारांक ह्या साक्षा मुखांत अर्गां दिता. म्हज्या मवशाची भलायकी बरी नासली. तिचो रिपोर्ट बरो नासलो. पूण दुसऱ्या दिसांनी एका हॉस्पिटलांत परत्यान टेस्ट करतना सगळो रिपोर्ट चेंज आयलो आनी डॉक्टरान म्हणलें तिची भलायकी बरी आसा म्हणलें. ही म्हजी पयली साक्ष. म्हज्या पुताच्या कामांत इल्लेशे प्रॉब्लेम जाले आनी तो काम सोडटा म्हणटालो. पूण ते प्रॉब्लेम सॉल्व जावन तो थंयसरच काम करता. ही म्हजी दुसरी साक्ष. म्हाका ल्हानशें एक्सिडेंट जावन पांयाक मार जावन बरो दुखतालो पांय. पूण दुसऱ्या दिसा दूख बरी जावन हांव कामाक गेली. ही म्हजी तिसरी साक्ष. देवान केल्या ह्या सर उपकारांक आनी हेर उपकारां पासत हांव देव बापाक, देव पुताक आनी पवित्र आत्म्याक अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाचेर देव दाराळमपण आशिर्वाद ओतून दी म्हूण मागता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोजलीन म्हज्या पुताच्या कामा खातीर पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते आमी रिपीट करते आसल्यां. इल्ले दिसा उपरांत काम मेळ्ळें. आमकां जागो काडून घेवचे खातीर आमी पिटिशन घाल्लें. आमकां देवान बरो जागो फावो केलो. म्हज्या धुवेक पिरियड नॉर्मल जावंक नासलें. ताचे पिरियड नॉर्मल जाले. म्हज्या नवऱ्याचे बिझनसांत इम्प्रूवमेंट जाले. हे सर फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. आमच्या पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागता. तांच्या मिसावान तांकां देव यशस्वी दीन दी म्हूण मागता. थँक यू जीसस. प्रायज यू जीसस. Hi, I am from Mumbai. I had applied for Canada student visa a few months back and my visa got rejected. I was very disappointed and applied for it once again. I was not so close to God, and in the meantime, I started listening to the Divine Mercy prayer in the morning, afternoon and night with my parents and experienced closeness to God as if someone was there with me in my tough times. I genuinely started to like praying. My visa for Canada got rejected for the second time too. I was devastated and didn't know what to do. I started feeling helpless, but I didn't leave my prayers. I contacted Brother Prakash and his team for the word of God, and me and my parents repeated it daily. I felt like God was giving me strength, and every time I felt sad, the sadness didn't last for long. I also attended retreats and adoration prayer services, and during all this,
I realized that no human can calm my heart but God alone. Later, while considering other options, I believe God gave me a sign to apply to the UK for my master's, and after applying, I got my visa without any single hurdle. I thank the Lord for lifting me up again, and most of all, helping me come closer to Him. I thank Brother Prakash and his team for helping so many youth experience God's power, and I pray for God's blessings on them always.